मतदारसंघा भितर काम करता, गोंया भितर काम करता, वेगवेगळे विशय घेता. गोंयच्या विधानसभेच्या भितर पटलां भितर तुमी पळयलें आसात कशा पद्दतीन आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष आमचे मदीं दिपक पावसकरय पावले आसात. ताचे कडेन म्हणटा ताणें बसका घेवची. आमचो पक्ष घट करप, मजबूत करप, कारण डिसेंबर पर्यंत निवडणूक आसा. अशा वेळार पक्षाची पांयां मुळां घट करप. पयरच 14 तारखेक आमच्या अध्यक्षाचो वाडदीवस जालो. त्या वेळार अध्यक्षान जी पार्श्वभूमी, राजकीय पार्श्वभूमी म्हणजे 2022 ते 26 ही सगळी मांडलेली आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, कारण वेगवेगळ्या माध्यमाचेर टीव्हीचेर तें लायव्हूय जाल्लें. अशा सगळे वेगळे विशय घेतना एक मनशाक दिसलें की आपूण ह्या पार्टी भितर जॉयन जावचो. पार्टीची ध्येय धोरणां ताका पटली. गोंय, गोंयकार आनी गोंयकारपण हो आमचो मूलमंत्र जो आमी सदांच दवरला. जात पात हाच्या पल्ली कडेन जावन जर कितें आसा जाल्यार गोंयकार म्हणून आमची जात, आमची वळख ही केवळ आनी केवळ गोंयकार म्हणून. ताज्या व्यतिरिक्त आमचे कडेन जात पात आमी माननात. धर्माचें राजकारण आमी कथेत करनात. धर्माचें राजकारण करप हो आमचो धर्मूच न्ही असो आमी मानतात. अशा वेळाचेर रावत दत्तराय रावत वेगवेगळे विशय घेतालो. तुमकां खबर आसा सामाजीक क्षेत्रां भितर काम करतना ताका वेगवेगळे विशय घेतले. स्पेशल शेळवणचो जेटीचो विशय आसत, कोळशाचो विशय आसत, अशे सगळे विशय जेन्ना तो घेतालो आनी ताका तडीक व्हरपाचो प्रयत्न करतालो, पूण जो राजकीय आदार जाय आसलो, ज्या पक्षा कडच्यान ताका आदार जाय आसलो विरोधी पक्षान, तो मेळना जालो. पूण ह्याच हॉलां भितर जेन्ना आमी संवाद दवरलो, वेगवेगळ्या तालुक्यां भितर आमी संवादाचे कार्यक्रम केले 12 तालुक्यांत, तेन्ना केपें तालुक्याचो संवाद हांगाच केल्लो आनी ह्याच वेळाचेर हांगाच दत्तराज आसलो. आनी दत्तराज तावान आमचे कडेन उलयतालो, राजकारणां अशीं जाता, राजकारण नाका, हें तें नाका. त्या वेळाचेर हांवें ताका सांगलें, कदाचित ताका याद आसा खबर, राजकारण एक शस्त्र जें सामाजीक क्षेत्रां भितर तुका काम करतना बऱ्याक पडटा, एक वजन पडटा. तुंय बी राजकीय पक्षां भितर एक दीस ना एक दीस येतलोच. त्या नंतर सातत्यान ताचो संपर्क म्हाजे भितर आसलो आनी आयज तो गोवा फॉरवर्ड पार्टी कडेन जॉयन जाता. हांव मागतां दत्तराज बाबा कडेन ताणें फुलां दिवन आमच्या अध्यक्षाक येवकारचो. आनी ताचो पक्ष प्रवेश जावचे पयलीं तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करपाक हांव मागता बाब विशाला कडेन. पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका ह्या जाग्यार आमंत्रण दिलें देखून बाब दत्तराज बाबाक, तशेंच ह्या जाग्यार जमिल्ले आमच्या मानेस्त विजय सरदेसाय, तशेंच आमचे दोन एकले फुडारी देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या दिसाक ह्या जाग्यार जमिल्ल्या दर एकल्यांक. कुडचडे ह्या झूज ही आतांची न्हू. कुडचड्यार झुजपाक लागले जायतीं वर्सां जालीं. जायते इशू आयज दत्तराज बाब फुडें सरला जाल्यार फकत कुडचडकार खूंय तरी सोंकला पडला आनी कोण तरी कुडचडकारांक चेपपाक सोदता, ह्याच कारणाक लागून दत्तराज बाबाक दिसून आयलें. ज्या टायमार दत्तराज बाब भायर सरलो आनी तेजेर FIR जाल्यो, तेज्या बाराबर हॅलो, खरेंच दूख भोगता कुडचड्याची एस्ताद पळयत जाल्यार. आमचो आमदार ह्या जाग्यार जायत्या फावटी मिटिंगे घेवन व्हडल्या बंडलां फोडलीं. हांव म्हणटा ती बंडलां. आनी खरेंच ग्रावंड लेवलाचेर पळयलें जाल्यार कुडचडकारांक वालोर खंयच ना. ज्या टायमार मिटिंग्यो इलेक्शन येता कुडचडकारांक उल मारता आनी कुडचडकारांक माथ्यार बसयता, आनी एक पाटी इलेक्शन जालें मागीर कुडचडकारांचो एक आवाज आसना, कॉन्फरन्साकून घेयना, सगळीं आपणाक जाय तीच ह्या जाग्यार कुडचड्यार केल्या. आनी हे जायते फावटी आवाज काडटलो जाल्यार एक भिरांत उरताली आनी कुडचड्यार कोणूच नासलो. हेच्या फुडें बायपासा खातीर जायते झुजले
आमचे ह्या जाग्यार आसात फुडारी त्यांच्या बराबर हांव नासलो 2014 उगडास आसा आदित्य सर आसा आनी ज्या टायमार कोळशाचो आवाज येयलो त्या टायमार कोणेच आवाज काडलो ना पयलो मनीस म्हणटा तो बाब दत्तराज बाब खरेंच ज्या टायमार एक्सिडेंट जाला एकल्या भुरग्याचो त्या टायमार आवाज कोणें काडना तो फकत आवाज काडलो बाब दत्तराजान ज्या टायमार ड्रेनेज प्रॉब्लम जाली त्या टायमार ताणें आपोवन देंवोन ड्रेनेज निवळ करपी तो दत्तराज बाब जाल्यार हे सगळे आतां कुडचडकारां तर रस्त्यार देंवपाक जाय जाल्यार सांग म्हाका आयज आमदार कित्याक जाय पडटा हो आमदार कोणाक जायो खरेंच कुडचड्याचे येस्तात इतलो काबार केल्लो आसा गार्बेज हाडलो कोळसो भंडारान हाडपाक ट्राय केलो पूण झुजोन लास्टाक आमकां विजय मेळ्ळो आतां ह्या जाग्यार हांव चड वेळ घेयना कुडचडाचे आसतात कुडचडकारांक सांगपाक नाका कितले उलय तितलेच उणें पयल्या सुवातेर हांव खरेंच आभारी मानता ह्या जाग्यार विजय सरदेसाय ह्या जाग्यार पावून चललो आसा विजय सराची खबर म्हाका कांयच सांगपाची गरज ना कित्याक एकूण इशू ना ज्या जाग्यार एसेंब्लीक रेस केले सकयल रावन झगडले आनी गोंयकाराच्या बाराबर झुजलो तो फकत एकलोच आमदार विजय सरदेसाय चेडवाच्या आटेंतल्यान कोणाकूच कापस्ताद जालना ज्या टायमार चेडू भुरग्यांचेर हत्याचार जावपी त्या टायमार चेडवांक लागून एसेंब्ली आख्खी गाजयली तो म्हणटा तो बायलांक रेस्पेद दिवन तो एकलोच विजय सरदेसाय सर खरेंच हांव हेज्या व्हडल्यान म्हाका कांयच उलोवपाक नाका दुसरें म्हणटा ते शेतां झाडां पेडां वो जावं दी कितलेशे इशू कोणाचे 40 आमदार असले त्या जाग्यार 39 कोणाकूच कापस्ताद जालना त्या जाग्यार आवाज काडपा खातीर पूण सगल्याच्या टायमार तो एकलो झुजलो एफआयआर जाली ज्या टायमार रस्त्यार येयल्या गुंडाराजाच्या वयर तेजेर एफआयआर जाली 39 जाले त्या टायमार एफआयआर जाली तो केन्नाच फाटीं सरलो ना कित्याक ताचें एकूच आसलें गोंयकारपण राखपाचें ही कापस्ताद हे आमच्या गोंयांत भितर आमदारान दाखयल्या म्हणटा ती फकत विजय सरदेसायाक हांव खरेंच आमच्या कुडचड्यार आयला खरेंच आमच्या कुडचडेकाराच्या नांवान सगळ्याच्या नांवान तुका हांव येवकार करतां देव बरें करूं देव बरें करूं विशाल बाब आतां हांव मागतां आमच्या अध्यक्षा कडेन ताणें रितसर दत्तराज बाबाचो पक्षप्रवेश करचो शॉल आनी नाल्ल दिवन दत्तराज बाब आयज खऱ्या अर्थान तूं आमच्या परिवाराचो एक भाग जाला आनीक ह्या फुडल्या तुज्या वाटचालेक आमी शुभेच्छा दितायच पूण ज्या वेळाचेर एखादो सामाजीक विशय तूं घेतलो खास करून कुडचडे मतदारसंघा भितरलो तेन्ना एक गजाल तुवें सदांच लक्षांत दवरपाक जाय तूं ह्या परिवाराचो भाग आनी ह्या परिवाराचो भाग आसल्या कारणान प्रत्येक गजालीची तुका जापसालदारकी घेवची पडटलीच कारण तूं काय बरे विशय घेता तूं गटारांकय देंवता तूं झाडारय चडटा तूं वेळ पडलो जाल्यार लोकांक एम्बुलन्स हाडून एका लोकांक आपोवन हाडून ते कोण एक्सिडेंट जाले त्या वेळाचेर तूं रगत पडलेल्या मनशाक वयर काडटा तें सहसा आमकां जमना म्हाका तर जमना एखादो एक्सिडेंट जावन जर एखादो भुरगो पडलो तें रगत पळयतकच म्हाका त्रास जातात पूण तूं कसलीच भिरांत दवरनासतना त्या मनशाक हॉस्पिटलांत पावसर पर्यंत तूं रावता ताजे बरोबर अशीं कितलींशींच उदाहरणां हांव दिवपाक गेलो जाल्यार म्हाका वेळ पावचो ना अशा वेळार तुजें कार्य आमकां भावलें आनी आमचें कार्य तुका भावलें म्हूण तूं आज आमच्या परिवाराचो जालो आनी आमी तुज्या परिवाराचे जाले पूण हें नातें सातत्यान आमी राखून दवरया गोंय मुखार व्हरया आनी कुडचडेंय मुखार व्हरया ह्या वेळाचेर मागता आमचे मदीं आमचे सांगे मतदारसंघाचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा संतोष बाब ताजे कडेन ताणें थोडक्यांत उलोवप करचें
सगळ्यांना नमस्कार. माचयेर बसलेले आणि आतांच आमच्या पक्षाक प्रवेश केल्ले दत्तराज बाब यांचे हांव स्वागत करता. आनीक तांकां मुखावयले जे तेजे कितें राजकारणा बद्दल जे विजन आसा ते सक्सेस मेळचे. त्याच बरोबर माचयेर बसलेले आमचे पक्षाचे सुप्रिमो विजय बाब सरदेसाय, नूर बाब, त्याच बरोबर आमचे दुर्गादास बाब, बाकीचे मेश्यो आसा, पावसकर बाब आसा, रुमाल बाब आसा, बाकीचे सगळ्यांचे नांव घेवना आनीक तितली नांवान वळखूंकय ना. तर परत एकदा स्वागत करता. आयज खरीच गरज आसा. जर हे मिशन विजय घेवन गोंयभर भोंवतले आनीक ज्या प्रमाणेचे एसेंब्लीक जे उलयतात, आयज आमी कितें म्हणटात, विजय बाब सगळ्याचेर विशय काडटा. 39 सोडून 39चे आमदार सगळ्याक फाट्यां दवरून तो विशय काडटा. पूण हो विशय जर प्रत्यक्षांत घेतलो, जे तेजे कितें विजन आसा गोंया बद्दल, गोंयाच्या तरणाट्या बद्दल, इवन गोंयकाराच्या जे पळय बायलो, म्हाजे कडेन एक 15 मिनटां सुमार तेगेल्यान म्हाजें डिस्कशन जालें. सादारण 15 मिनटांक तेणी जे गोंयची विजन कितें जालें, हांव सरप्रायज जालो. तेजे हे तरणाट्या बद्दल आयज जे कॉक्रोच पार्टीक लागून जे तरणाटे तयार जाला, त्या तरणाट्याक कोण तरी जाय आसलो. आनी हे सतत 20 वर्सां विजय बाब करीत आसलो. पूण अंडरस्टँडींग करून म्हणजे जे तरणाटे आसा तांकां अंडरस्टँडींग जाल्लो आसलें. कोण खंय तरी एक आदार दिवपाक जाय आसलो. आनीक तोच विजन ताणें म्हाका पयर विचारून सांगलें की गोंयकाराचे जे तरणाटे आसा तेंचे बद्दल जो विशय ताणें म्हाजे कडेन केलो ते पळयत जाल्यार सरप्रायज. आयज कितें जालां, आयज BJP पार्टी जी आसा ते 1,500 जे बायलां दितात तेच घेवन नाचतात आनी तेजेरच ते लाचार करून दाखयता भुरगीं बायलांक आनी ते जाय थंय नाचयतात. मग तेज्या पलीकडे बायलांक जावं कांय दिना. आतां इलेक्शन जाली की भाजयेचो फॉर्म दितली, कोणा टेलरिंग फॉर्म दितली, हेजे पलीकडे कांयच ना, फक्त लाज दाखोवपाची. पूण तेंची विजन आहा, एग्रीकल्चर फॅक्टरांक तेजें विजन आसा, तेज्या बायलां बाबतींत विजन आसा, तेजे बरोबर तरणाट्याचे जॉब जावं बाकीचे जे कितें आसा जॉब सोडून बाकीचे सुद्दां ताणें विशय म्हाजे कडेन केले की पळयलें जाल्यार खुबशें तेजे कडेन आसा. आनी ते जर प्रत्यक्षाक हाडटलो जाल्यार आमकां विजय बाब येवपा जाय. विजय बाब एकटो येवन कांयच जावची ना. गोंयाक जर कितें क्रांती घडयतलो जावं तरणाट्या खातीर कितें करतलो जाल्यार विजया बरोबर कमीत कमी 10 ते 15 आमदार जावपा जाय ह्या गोवा फॉरवर्डाचे. आनीक हांव कुडचऱ्या वयल्या लोकां कडेन मागता, जे आयज दत्तराजान जें मिशन घेवन भोंवला तेजे फाटल्यान रावचे आनीक कुडचऱ्यार नवी एक क्रांती घडोवन हाडची. त्याच बरोबर आमकां सांग्यार तुमचो पाठिंबा जायो. इतलें उलयता आनी म्हाजे 2 शब्द काबार करता. थँक्यू. देव बरें करूं. देव बरें करूं संतोष बाब. 10-15 न्ही, आमी 21 मिनिमम आमदार घेवन गोवा फॉरवर्डाचें सरकार जातलें. आमकां भाड्याचे बैल घेवपाची गरज पडची ना, कारण लोकांचो मूडूच तसो आसा. जर तूं काणकोण ते पेडणे मेरेन गेलो आनी मुर्मुगांव ते ह्याच पर्यंत गेलो जाल्यार तुका लक्षांत येतलें की गोंयाक एकूच आवाज आसा, विजय विजय आनी विजय. दुसरो आवाज आमकां आयकोंक मेळना. येणारो काळ आनी येणारें सरकार निश्चित गोवा फॉरवर्डाचें हातूंत मात्तूय दुबाव ना, कारण आमचे संघटन मंत्री त्या पद्दतीन ऑर्गनायजेशन काम करतात. हांव मागता ह्या वेळाचेर दुर्गादास बाब कामत ताणें आपलें संघटनेच्या विशीं आमकां मार्गदर्शन करचें. माचयेर आशिल्ले आमचे पक्षाचे अध्यक्ष बाब विजय सरदेसाय, आमचे सांगेचे ब्लॉक प्रेसिडेंट संतोष बाब, आयजूच आमच्या गोवा फॉरवर्ड फॅमिलीन हांव पार्टी म्हणना फॅमिली प्रवेश जाल्ले बाब दत्तराज, बाब विशाल आनी म्हजो सारको आमच्या फाटल्यान आनी बरोबर काम करपी म्हजो मित्र बाब विकास भगत. बाब संतोशान तुमकां सुरवात केली की 14 ते 15 येवन बाब विजयाक आमकां गोंयची धुरा सांबाळपा दिवची पडटली. पूण तातूंत हांव करेक्शन करता. ऑपरेशन विजय जर आमी करतले जाल्यार आमकां 14-15 न्ही, आमकां 21+ हाडचे पडटले. कारण ताजें जें विजन आसा, ताजें जें स्वप्न आसा गोंया खातीर आमी लागच्यान पळयतात सदांच. आनी जर आमी ग्रास रुटा पासून काम करचें ना जाल्यार तें मिशन सक्सेस जावचें ना. आयज बाब दत्तराजान पावल मारिल्लें आसा. हांगा म्हाका याद जाता, आमचे हांगा आमदारूय नाशिल्ले, कांय नासतना बाब विजयान फाटले 3-4 वर्सां मॉन्सून सिजना वेळार ह्याच हॉलान असोच भरिल्लो आसतालो हॉल आनी जनता दरबार घेतिल्ले. आनी जनता दरबार घेवन
इश्यूज घेवन घरा गेलो ना, पूण प्रत्येकान ज्या ज्या वेळाचेर डिपार्टमेंटाचे इश्यूज आयले, तो जेटीचो इश्यू जावं, कोळच्याचो इश्यू जावं, आमदार उलयनासतना स्थानीक पूण बाब विजयान ते काडले आनी सरकाराक धारेर धरून एश्युरन्स घेतले. सो हाका म्हणटात लोकां बद्दल एक प्रेम. आतां जर आमी मुखार पावल मारतले जाल्यार मतदारसंघान संघटना वाडोवची पडटली. संघटना जर वाडयतले जाल्यार प्रत्येक बुथाचेर मतदारसंघान एप्रॉक्सिमेटली 47 बूथ आसात. 2 पंचायत्यो आसा आनी 1 म्युनिसिपालिटी आसा. जिखपाक व्हडले त्रास ना हांगा, पूण संघटन जर बऱ्या भशेन केलें आनी प्रत्येक आमच्या वर्करान, आमच्या वॉलंटियरांनी प्रत्येकान जर चिंतलें की आपूण विजय सरदेसाय आनी प्रत्येक बुथा लेवल पासून काम केलें जाल्यार आमी हो मतदारसंघ भाजपा कडल्यान मुक्त करूंक शकतात. म्हणूनच आमी एक तरणाटो उमेदवार हांगा कोणूय जावं, मागीर पक्ष कोण ठरयता तो उमेदवार दितलो, पूण संघटना वाडोवपाक. कारण जेन्ना बाब दत्ताराजान आमचे कडेन हांवें सुकतायलो की पक्ष जॉयन जावंक जाय, ताणें सांगलें की उमेदवार कोणूय आसूं, आमकां बाब विजयाचें स्वप्नां घेवन तळागाळान वचूंक जाय. कारण तो एकूच जो आमदार आसा जाणें हांगा आयलो, फाटले फावट 2 जनता दरबार घेतले, इश्यूज मांडले आनी तडेक लावपाचो प्रयत्न केलो. म्हणून आपुणूय तुमचे भितर वांटेकार जावंक सोदता. आमकां आज गरज आसा गोंयभर दत्तराज बाबा सारके भुरग्यांचे संघटने खातीर आनी मुखार वचून पक्षा खातीर काम करपाचें. पूण हांव मागता इश्टानो चड वेळ घेना, तुमी रावले आसतले आतुरायेन वाट पळयता आसतले बाब विजयाच्या भाशणाक. सो हांव इतलेंच मागता की जे 47 बूथ आसा हाजेर आमी संघटना उबी करुया. आमची ब्लॉक समिती, आमची युवा समिती, आमची महिला संघटना ही उबी करुया फुडल्या 1 म्हयन्या भितर. आनी जुलय ते ऑगस्टा भितर व्हडल्या हॉलान हांगच्यान एक क्लियर मेसेज दिवया की ऑपरेशन विजयाचो भाग कुडचड्याय जातलो आनी जो नाल हांगा ह्या सायडींतल्यान निवडून वचून विधानसभेन आमी विजयाच्या बाबा हातान दितले आनी ताका ते 21 करपाक मदत करतले. धन्यवाद. निश्चित कुडचडे मतदारसंघांतल्यान एक नाल पावतलो, हातूंत दुबाव ना. ह्या समयाचेर हांव मागतां जे आमच्या पक्षांक प्रवेश केलात ते दत्तराज बाब, जे सदांच आमकां रस्त्यार मोठ्या मोठ्या तावान उलयतना होच रे तो कुडचडेचो डेवलपमेंट, हेंच रे गटार तें तुवें केल्लें. कित्याक फाटलीं कितलींशींच वर्सां हांव स्वता कुडचड्यार रावल्ल्या कारणान म्हाका कुडचड्यार विकास दिसलो ना. तसो जर पळयत जाल्यार कुडचडे हो असो मतदारसंघ, तूं जर केपेंच्यान सुरवात केली की धार्मीक देवळां आसलेलो, म्हणजे आमी जर ह्या वाठारांत बद्दल अशें खंयचेंय देवूळ ना जें कुडचड्यार ना. लोकूय मोगान उलोवपी लोक अशे ह्या कुडचडे मतदारसंघा भितर आसात. हांगा मुसलमानाची ह्या मशिद्यो मेळटल्यो, हांगा तुमकां चर्ची मेळटल्यो आनी कितलींशींच देवळां तुमकां हांगा मेळटलीं. नव्यान उबी जाल्लीं देवळांय मेळटलीं, पयलींचीं देवळां मेळटलीं. एक धार्मीक स्थळ म्हणल्यार ही अतिताय जावची ना. अशा ह्या कुडचडे मतदारसंघाक फाटलीं 15 वर्सां सत्तेर आसून सुद्दां कुडचडे मतदारसंघाचो विकास कित्याक जालो ना हो म्हाका मोठो पडलेलो प्रश्न. जर कुडचडे मतदारसंघाचो जर रस्त्याक जर तूं वाडयले जाल्यार ताका डेवलॉपमेंट म्हणटाय जाल्यार सॉरी बाबा, हो उदरगत न्ही. कितलेशेच अर्दकूट आसलेले प्रोजेक्ट हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटात, ज्या प्रोजेक्ट लोकांनी केन्नाय मान्यताय दिली ना. लोकांक विस्वासाक न घेता केलेलो हो डेवलॉपमेंट. आमचे अध्यक्ष भोवता खुबदां म्हणटात लोकांक विचारून करपाक जाय, लोकांक जाय तें करपाक जाय, लोकांक जाय तशेंच करपाक जाय म्हणून. अशा वेळाचेर जेन्ना पोटतिडकीन उलयतना म्हाका दत्तराज बाब दिसलो, म्हाका तो सदांच भावता. कारण तो पोटतिडकीन उलयता, तो मनाक एक आनी तोंडार एक केन्नाच दवरना. सादो भुरगो, सरळ उलोवपी भुरगो. ह्या समयाचेर ताणें आमच्या पक्षांत प्रवेश केले. हांव मागता ताचे कडेन ताणें आपलें ह्या वेळार उलोवप करचें. पयल्या सुवातेर हांव म्हजो धनी चंद्रेश्वर बुतना ताका नमन करून हांगा माचयेर आशिल्ले सगळे आमच्या पक्षाचो चीफ विजय सरदेसाय बाब, दुर्गादास सांगेचो आमचो मंडळ अध्यक्ष विशाल विकास, आमचे सावड्डे भागांतले पयलींचे आमदार बाब पावसकर, मेशू आनी सगळे जमिल्ल्या म्हाज्या भावा भयणीक, तशेंच आमचे प्रेस भाव. म्हाका इतलो वयर काडपाक म्हाका दिसता तुमीच हे रिस्पॉन्सिबल, ना जाल्यार म्हाका कोणें केन्ना नोटीस करूं नाशिल्लो. जो प्रवास फेब्रुवारी म्हयन्या 23 तारखेर स्टार्ट जाल्लो, आमचे ते शेळवणा आनी ऑर्डर भागांत 2 कोळशाच्यो जेटी येताल्यो.
तेन्ना जो प्रवास स्टार्ट जाल्लो तो प्रवास हांगा पावतलो म्हणून हांवें केन्ना चिंतूं नाशिल्लें. आनी हाजे मुखार हो प्रवास खंय वतलो ताजी म्हाका आयडिया ना. देवान एक कितें तरी लायन दिल्या ताजेर हांव चलत आसा. म्हाका खूब जाण म्हणटा पॉलिटिक्सां येवपा नाशिल्लो, आयलो, हें तें तें तें. कितें आतां आमी खूब इशू घेता. पयर पसून एक भुरगो एक्सपायर जालो हांगा रवींद्र भवना फुड्या. वायट दिसता ताज्या बापायन ताजो भुरगो एक्सपायर जालो आनी चवथी दिसा म्हाका फोन केलो आनी म्हणपा लागलो आपूण लोकल आमदारा फुड्यान गेलो, जस्टीस मेळूना. पुलिसां फुड्यान गेलो, जस्टीस मेळूना. बाबा आपणा लागून कितें कर. हांव गेलो ताजे घरा कडेन. ताजी आवय रडपा लागली. रडपा लागतकच पळोवपाक जायना जालें. आमचे पार्टीचे स्पोक पर्सन प्रशांत नायक पावले आसात. तुमच्या सगळ्या कडेन मात ताळ्यांनी ताचें स्वागत. सॉरी. हां, सो आमच्या मारुती गडा सकल रवींद्र भवना फुडें एक भुरगो एक्सपायर जालो एक्सिडेंट जावन. तरणाटो भुरगो 19 वर्सांचो. कामासान येतालो रातची नायट शिफ्ट काबार करून. आनी ताच्या बापायन 4 दीस भुरगो एक्सपायर जावन चवथ्या दिसा म्हाका फोन केलो. आमदारा फुड्यान गेलो, जस्टीस मेळूना. पुलिसां फुड्यान गेलो, जस्टीस मेळूना. तुजे घरा कडेन येता म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें घरा कडेन येनाका तूं तुजे घरा कडेन येता. आनी जेन्ना आमी थंय रस्तो आडयलो तेन्ना लास्टा म्हजेरच FIR केली, अरेस्ट केलो, सगळें केलो. तेन्ना आमचे दोतोर संजीत देसाय एडवोकेट बेल केली. आमचो प्रदीप काकोडकार सर म्हाका शुअरिटी म्हणून रावलो. तेन्ना त्या दिसा म्हाका एक वस्त रियलायज जाली की वयर आमच्या कोण ना. जे गॉडफादर कोणी जाय आमकां, फाल्यां कितें सिच्युएशन आयलें, फाल्यां जर कितें एक पॉलिटिकल प्रेशर जाय, तो वयल्यान घालपा आमचे फुड्यान कोण ना. तें त्या दीस म्हाका रियलायज जालें. कित्याक म्हाका ते फक्त घेवन पुलीस नाचत रावले. म्हाका मडगांव व्हेलो, हांगा व्हेलो, थंय व्हेलो, सगळ्या नाचयलो पुलिसांनी. जालें म्हणटू जालें, सगळें काबार जालें. आतां मेन मुद्द्याचेर येवया. डेव्हलपमेंट म्हणटा आमी कुडचड्यार म्हणटा ते सगळे लोकांक खबर आसा डेव्हलपमेंट जालो तो फक्त 4 ते 5 लोकांचो. आयच्या दिसा कुडचड्यार आमचे तरणाटे भुरगे जे आसा ते 10 आनी 12 हजारां नोकरे लागून वेर्ना वता. कुडचड्यार आमची इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा, सगळें आसा आमच्या फुड्या कुडचड्यार. ना अशी वस्त कांय ना. देवळां म्हणली विकासान सांगलें तशें देवळां, चर्ची सगळें आसा आमच्या फुड्याक. इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळें आसा. पूण आमच्या फुड्याक जॉब ना, येदी व्हडली इंडस्ट्रियल इस्टेट जावन. दुसरें म्हळ्यार आमच्या कुडचड्यार जो कितें डेव्हलपमेंट जाता, सदां म्हाका आमच्या चिफाचो एक वस्त आवडटा. तो म्हणटा डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट. म्हणल्यार मनशाक जाय तो डेव्हलपमेंट करपाक जाय. कुडचड्यार आज जर पळयलें आमकां गार्बेज प्लांट नाका आशिल्लो, हाडून आमची तकलेर थापलो. STP प्लांट आमकां नाका आशिल्लो, हाडून आमची तकलेर थोपलो. व्हडले तो हत्ती रवींद्र भवन हाडून दवरला, नाका आमकां तें, तरी पूण आमची तकलेर हाडून थोपलो तो. ज्यो वस्तू आमकां नाका त्यो हाडून कोण तरी एकलो मनीस आमचे तकलेर थोपता आनी भंयान सगळे लोक कुडचडकार ताका वगी रावता. कित्याक लागून म्हाका आज म्हणल्यार कळना. ताका भिवपाची कांयच गरज ना. तो हांगचो न्ही, तो भायल्यान येवन हांगा रूल करता. हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरपा जाय कुडचडकारांनी. आनी हो मनीस ताचें नांव पसून घेना आयच्या दिसा. हो मनीस आमी जर मुखार सरले, हो आमचे जे फाटल्यान लोक आसा तांकां फोन करून धमकी दिता, बाबा तुमी ताजे बरोबर कितें करता काय म्हणून. म्हळ्यार आमी जर मुखार सरले, आमी जर कितें कोणा जस्टीस दिवपा मुखार सरले जाल्यार हो तांकां फाटल्यान वता आनी धमकी दिता. आनी येता त्या दिसाक आयिल्ल्या दिसा कोणूय जर हाजे वयर आवाज काडपाक गेलो, फोन मारतलो पुलिसाक, हे म्हणटा घाल रे ताका भितर. हांव विचारपा सोदता ताका, तूं घाल म्हणटा ते भितर, हें तुजें बापायलें काय म्हणून हें कुडचडें आसा तें सगळें हाडून धाडलां. आसा ते सगळे प्रोजेक्ट हांगा हाडून सोडल्या तेणें. आमच्या कुडचड्यार पयर टॅक्सी भाव आमचे टॅक्सी ओनर ते म्हजे फुडें आयले. कुडचड्यार आमच्या एक टॅक्सी स्टँड ना. इतलीं वर्सां 15 वर्सां जालीं एक टॅक्सी स्टँड ना. ताका लागून आमच्या कुडचड्याचे टॅक्सी भाव आसा तांकां रस्त्यार खंय मेळटा थंय गाडी दवरपा पडटा. आनी गाडी दवरून RTO येता तांकां तालावां धाडटा घरा कडेन. सो हांव आमच्या विजय बाबा फुडें मागता की हो इशूय केन्नाय तरी आमी सगळे टॅक्सीवाल्यांक घेवन हो आमी केन्नाय तरी तडेक लावपाक जाय. दुसरो एक इशू आमचे पावसकार सर हांगा आसा. दुसरो एक मेजर इशू आमच्या कुडचड्यार आसा म्हणल्यार आमगे ट्रक ओनराचो. आमचे जे कुडचड्याचे मायनींगवाले आसा, मायनींग ट्रकवाले जे आसा, स्पेशली हांव तुमकां सांगता हें, आमच्या कुडचडकाराच्या ट्रकांक आमचे शेजारच्यो ज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ते घेना. मायनींग म्हणटा तो एक स्ट्रेट रिसोर्स. सो हो सगळ्यांनी मेळून वांटून यूज करपाक जाय. सो ट्रकवाले म्हजे फुडें येता. सो जो हो इशू आसा मायनिंगाचो, आमी सगळ्यांनी बसून विजय बाबाक बरोबर घेवन सावड्डेकार कुडचडकार आमी बरोबर बसून हो इशू तडेक लावपाक. कित्याक फाल्यां जर मायनींग स्टार्ट जाली, सावड्डेचे ट्रक कुडचडेकार अडयतले, कुडचडे ट्रक सावड्डेकार अडयतले आनी हें सगळें अशेंच वाट लागून वतली. आज आमी जर कुडचड्या बाजारांत गेले, बाजारकाराच्या तोंडार अक्षरशा काळोख पडला.
कुडचड्यार म्हणटा ते बाजारकारांक गिरायक ना आनी हे गिरायक न जावपा खातीर हांवें खूब तेंप जालो हांव स्टडी करता हे बाबा कुडचड्यार ह्या बाजारकारांक गिरायक कित्याक ना. हाजो एक मेन मुद्दो म्हणटा तो आयतारा हे कोण तरी मायग्रंट येता बाजार घालता आनी अख्खे जें जें कितें आसा बाजार तो एक दिसाक सगळें करता आनी वता आनी आख्खो आठवडो आमकां कुडचडकारां म्हणटा तें गिरायक ना. आमचो रोश बाबू हांगा आसा, रोश बाबू कालच हांव आनी तो उलयताले. सो आमच्या बाजारकारां खातीर परत हांव मागता आमचे विजय बाबा फुड्यान की कितें तरी आमी एक स्टँड घेवन पयलींचे आमचे जे कुडचडेचे बाजारकार इतलीं वर्सां तेंच्यांनी कुडचडे सांबाळून दवरलां तांच्या खातीर आमी आज कितेंय तरी करपाक जाय. 17व्या शतकान एक फ्रांसाक एक रेव्होल्युशन जालें, रिवोल्ट जालो व्हडलो आनी हो रिवोल्ट जावपाचें कारण म्हणल्यार थंय एक मॅरी आंतोनेता म्हणून एक राणी आशिल्ली. एक बारीकशी स्टोरी सांगता तुमकां. ती राणी आशिल्ली तेन्ना ती लोकां फुड्यान जेवपा जेवण नाशिल्लें, थंय एम्प्लॉयमेंट ना, पयशे ना, कांय ना. जी परिस्थिती आज कुडचड्यार आसा थंय तीच परिस्थिती 17व्या शतकान फ्रांसा आशिल्ली. सगळे लोक त्या राणये फुड्यान गेले कितें म्हणून आपणाक एक उपाशी आसा आमकां, आपणाक एक ब्रेड दी म्हणून. राणयेन विचारलें ताका ब्रेड कित्याक काय म्हणून. तेंच्यांनी सांगलें वी डोंट हॅव मनी टू बाय ब्रेड. ती म्हणपा लागली इफ यू डोंट हॅव मनी टू बाय ब्रेड देन यू शूड ईट केक म्हणून. सो हाका लागून फ्रांसाक रेव्होल्युशन जालें आनी तो कितें एम्पायर आशिल्लो तो पडलो. आड कुडचड्यार ही गत अशी जाल्या. कुडचड्यार आमच्या लोकां फुड्यान जॉब ना, आमचे भुरगे तरणाटे रस्त्यार एक्सिडेंट जावन मरता, आमच्या बाजारकारांक गिरायक ना, हांगा एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन ऑन मास स्केल चालू आसा. मेळटा थंय झाडां मारता, मेळटा थंय रस्ते करता, अंधाधुंदी चल्ल्या. आनी आमचे हे सो कॉल्ड पॉलिटिशियन हांगा बुकां आनी रेनकोट वांटपा भोंवता. अरे बाबा लोकांची गरज कितें आसा ती पळया. ती हायलायट करची सोडून हांगा लोक आमचे पॉलिटिशियन सो कॉल्ड पॉलिटिशियन फक्त रेनकोट, ती बुकां, कोण झाडां वाडटा. आमी भाडकार, आमकां सद्या पळय माडार चडपा पाडीकार मेळना आनी हे सद्या कवथी वाडटा थंय. ते कोणा खावपा म्हणून म्हाका कळना. हें कोणा खावपा. आनी लोकांनी हाजे मुखार हें जें कितें आतां चवथ लागीं येतल्यो पोटल्यो घरा कडेन खूब पावतल्यो. भरपूर पावपा आसा ह्या वर्सा पोटल्यो. कोणी जर पोटली घेवन येता तांकां विचारपा जाय तुमी बाबा गणपती मुर्ती आमी हाडपाची काय ती तुमी हाडून दिता काय म्हणून आमकां. कित्याक हे अशी लेवलाचेर पावले आसा. फक्त भीक घालपा शिकल्या आनी कांयच ना. आनी हें करून जर तुमकां दिसता हो आमगेले कुडचडे आनी हो समाज मुखार पावतलो अवश्य तुमी तांकांच मत मारचें. कित्याक हांव एक पॉलिटिकल विक्टीम. आमी जेन्ना इंडिया अगेन्स्ट करप्शन म्हणून एक अण्णा हजारेचो मुवमेंट जालो जंतर मंतराचेर तेन्ना हांव घरा कडल्यान 7,000 रुपया घेवन हजरत निजामुद्दीन ट्रेनीचेर दिल्ली गेलो पळोवपाक कितें चल्लां काय म्हणून. सो तेन्ना UPA 2 गव्हर्मेंटा अगेन्स्ट तो मुवमेंट आशिल्लो आनी तेन्ना करप्शन वॉज ऑन लार्ज स्केल. तेन्ना तें पळयलें तेन्ना आमकां आमच्या मोदीन सामकी व्हडलीं व्हडलीं स्वप्नां दाखयलीं. कितें आपूण आयल्यार अशें करतलो तशें करतलो, इतली लाख दितलो, तें करतलो, हें करतलो. आमी बुल्ले. हांव एकलोच न्ही, सगळें जग बुल्लें ताका. जग बुल्लें आनी भुलोन आज आमी फोंडा पडले. लिपोवपा कांय ना, हांवेंय BJP मत मारलां. खूब जाण सांगता तूं BJP बरोबर आशिल्लो. BJP बरोबर नाशिल्लो पूण BJP मत मारलां. कित्याक लागून जो एक मुवमेंट जाल्लो इंडिया अगेन्स्ट करप्शन म्हणटा तो UPA 2 गव्हर्मेंटा वेळार मुवमेंट जाल्लो आनी वी वर फायटींग दॅट टायम्स काँग्रेस गव्हर्मेंट. आज आमी व्हडले व्हडले कोळशाचें उलयता. कोळसो MPTन कोळसो शेवणच्यो ओडोरच्यो जेटी म्हणून बंद केल्यो. खामा मळार आमी झगडटा आतां जेटी बंद करपाक. हो कोळसो हाडलो कोणें? UPA 2 गव्हर्मेंट जेन्ना पावरां आशिल्लो तेन्ना ममता बॅनर्जी मिनिस्टर आशिल्ली तेन्ना तिणें हो कोल कॉरिडॉर म्हणून गोवा डिक्लेअर केलो. सो हो कोळसो हाडपाक कारणीभूत काँग्रेस गव्हर्मेंट आनी तो मुखार व्हरपाक आतां BJP. सो ह्यांचें दोगांयचें चल्लां तें मिली भगत चल्लां. आनी आज आमकां जर एक ऑप्शन आसा तो फक्त आमची रिजनल पार्टी. आनी ज्या भशेन आमचो विजय बाब झगडटा एनवायरमेंट जावं मागीर 39A जावं बाकीचे सगळे इशू गोंयकारां फुडें एकच ऑप्शन आसा विजय सरदेसाय. आनी ताज्या फाटल्यान आमी जर रावना आनी जर 5 वर्सां जर ह्या काँग्रेसी आनी BJP मेळ्ळें जाल्यार आमचें निसंधान करून उडयतले. आनी हाजेर व्हडलेशें उलोवपाचें कांयच ना. हें निसंधान करून उडयतले ते आनी आमकां मुखार हेजे मुखार आनी जगपा दिवचे ना. मागीर उलोवपाचें खूब आसा. टायम पावचो ना उलोवपाक गेल्यार. वरांनी वरां चालू उरतलें तें नाटक. हांव उलोवपाक लागल्यार उलयत रावता. आयच्या दिसा
आमचो आमदार आसा 15 वर्सां जाली डेव्हलपमेंट करता म्हणटा 15 वर्सां जाय जाल्यार तुज्यान 15 नवीन कुडचडे बांदपाक जाता. येदेशें सिटी आमची 26,000 वोटर, खंयच्याय पॉयंटार रावलो लास्ट पॉयंटार रावपाक आमकां 10 मिनटां पुरो. असले हे कुडचडे 15 वर्सां तो डेव्हलपमेंट करता. सगळे अनकम्प्लीट प्रोजेक्ट. रवींद्र भवन इनकम्प्लीट. तो स्विमींग पूल बांदता अमित पाटकारा घरा फाटल्यान तो इनकम्प्लीट. थंय बेबे आसा, आतां बेबे न्हांवता थंय. मागीर बाकीचे जें अंडरग्रावंड सिवरेज इनकम्प्लीट. STP प्लांट मोस्ट डिजास्ट्रस प्रोजेक्ट ऑफ कुडचडे म्हणटा तो STP प्लांट घातला तो इनकम्प्लीट. फक्त एक प्रोजेक्ट ताणें बरे भशेन कंप्लीट केलो म्हणटा आमचो काकोडेचो कचऱ्या प्लांट. तो आतां कित्याक ताणें कंप्लीट केलो म्हणून म्हाका खबर ना. ताजेर कितें हफ्ते बी मेळटा कितें करता तेंय म्हाका खबर ना. फक्त तो एक प्लांट ताणें कंप्लीट केलो म्हणटा तो कचऱ्याचो. उरले सगळे प्लांट तेगे इनकम्प्लीट. पावस येता तेन्ना सगळे रस्ते खणपाक लागता. आतां सगळे आमगे रस्त्यार कुडचड्यार भोंवल्या दोंगटां बोमाडे काडून दवरल्या. ते सिवरेजीचे सगळे हें पयर आमी ती गटार ब्लॉक केलें तें आमी सोदता. खणटा आमी रस्तो. कित्याक खंयच्यान सिवरेज हें वता आतां गटर वता कितें वता आमकां कांय खबर ना. सो फाल्यां जर आमकां कुडचडे रॉंग रस्त्यान आमी खूब मुखार पावल्या. आमकां परत फाटल्यान येवन रायट रस्त्यान मुखार वचपाक जाय. सो हें जर आमी करतले आमकां एक स्ट्रॉंग नेतृत्व जाय. आनी तें नेतृत्व वयर जाय आमकां. म्हणल्यार आमचो चीफ मिनिस्टर एक बरो स्ट्रॉंग लिडर आसपाक जाय. आज पळयला तुमी गोंयांत कितले चीफ मिनिस्टर आसा म्हणून म्हाका खबर ना. प्रत्येक डिपार्टमेंटान एक चीफ मिनिस्टर. लायटी बील चीफ मिनिस्टर एकलो. मागीर आनी कितें TCP आनी एक चीफ मिनिस्टर. मागीर दुसरें होम मिनिस्टर आनी एक चीफ मिनिस्टर. सगळे कितलेशे चीफ मिनिस्टर गोंयांत जाल्या. सो जर हें जाग्यार घालतले आमकां आज कुडचड्यार न्ही गोंयाक एक स्ट्रॉंग नेतृत्व जाय. आनी जर हे 40 जाण पळयले जाल्यार विजय बाब सोडलो जाल्यार आमच्या फुडें आनी कोण मनीस ना. कोणूय जे ऑप्शन आसा जाल्यार तुमी म्हाका सांगचो बाबा हो चीफ मिनिस्टर जावपाक सूट आसा म्हणून. चल हांव ताका सपोर्ट करपाक रेडी आसा. पूण विजय बाब सोडलो जाल्यार हॉरायझनाचेर आमकां कोण मनीस दिसना. सो हांव सगळ्यां फुड्यान मागतां आज 18 जून रेव्होल्युशन डे क्रांती दिन आज. सो आयची दिसाच्यान ही कुडचड्यार जी क्रांती चालू जाल्या ही चालूच उरची. आनी 2027 म्हणना 2026चे जे इलेक्शन आसा कोणीय कॅन्डिडेट जावं कुडचड्या वेल्यान आमी आमचो गोवा फॉरवर्डाचो कॅन्डिडेट निवडून हाडून विजय सरदेसायाचे हात जाता तितले स्ट्रॉंग करचे. इतलें सांगून 2 उतरां म्हजी सोंपयता. देव बरें करूं दत्तराज बाब. तुजो कुडचड्या वयलो मोग आमकां दिसता. पूण हो मोग दिसतना कांय गजाली आमकां घेवन फुडें वचपाक जाय. ते म्हणल्यार संघटनेचें काम पक्षा खातीर घेवन फुडें वचपाक जाय. जे आमचे ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरीन तुमकां सांगलें आसात. बेगीनच हांगा आमकां ब्लॉक करपाचो आसात. वेगवेगळे यूथ आमकां पक्षां भितर प्रवेश करून घेवपाचे आसात. अशें केलें जाल्यारच तें शक्य आसा. केवळ येवन भाशण केलें म्हूण आमचें काम जावना. संघटने खातीर काम करचें पडटलें. आनी आमकां निश्चित पुराय विश्वास तुजेर आसा. आनी तूं संघटना आमच्या गोवा फॉरवर्डाची कुडचडे मतदारसंघा भितर घट करतलो. हांव मागतां ह्या वेळाचेर आमचे पार्टीचे चीफ स्पोकपर्सन प्रशांत बाब हाणें आपलें उलोवप करचें. पक्षाचे अध्यक्ष आणि गोंयच्या विधानसभेतलो एक खडेगाठ आवाज बाब विजय सरदेसाय, आमचे संघटन सचिव बाब दुर्गादास, बाब विकास, बाब दत्तराज, बाब विशाल, बाब संतोष, सगळे कुडचडे ह्या वाठारांतले कुडचडे मतदारसंघातले नागरीक. विकासान सांगलें म्हाका आज सकाळ फुडें मिटींग म्हणी. हांवें विचारलें ताका अरे वर्कींग डे आनी सकाळ फुडें मिटींग आसतले मरे 4 जाण तरी. कित्याक सकाळ फुडें सगळो कामाचो दीस न्ही, सगळी मिटींग सांजची दवरतात. पूण तरी आसतना हांगा जी उपस्थिती जर पळयली जर जायत वालोर तुका दत्तराज तूं चल मुखार अशे तरेन आमकां मुखार वचपा जाय. प्रत्येक मनीस एक आपल्याली वळख घेवन येता नाल्यार वळख तयार करता. तुका स्वता आयडेंटिटी पयली आसना, आयडेंटिटी आपल्यान क्रिएट करची पडटा आपल्याली. दत्तराजाची आयडेंटिटी हांवें तेगेले 2 व्हिडियोंतल्यान पळयली. एक व्हिडियो जेन्ना ताणें तें एक्सिडेंट जालो म्हण हाडयलें तेन्ना पुलिसाचे सुद्दां आंगार गेलो तो सारको. तुका भितर उडोवपाचोच सामको चालू करून गेलो तो सारको. आनी भितर पडपाक भिवप ना. आमी लायफा भितर 50-60-70दा भितर पडलात. कोणा चोरी केली म्हण न्ही, खून केलो म्हण न्ही, अशेंच खंय तरी रस्ते आडयले. रायट फ्रॉम स्टुडंट एज 50% जे भुरग्यांक मेळटा पळय आतां बशी कार्ड दाखयलें की 50% मेळटा. तेजे खातीर आमी लाठी खालात आनी जेली भितर पडलात. 1978 सॉरी 79 सो आमी झगडत आसात. आनी ती तुवें तुगेली वळख म्हाका दिसली.
सेकंड टायम रातचो आनी धवी शर्ट घालता. अरे तूं एटलीस्ट चिकला वत जाल्यार तरी काळी शर्ट घालून चल मरे. ते गटार उपशी तूं ते धवी शर्ट घाल म्हळ्यार थंय उदक भरिल्लें तुडुंब सारकें आनी तो मार्क करून दितलो उदक वचपाक. दीस इज क्रिएटींग युअर ओन आयडेंटिटी आनी अशा आयडेंटिटीची गरज आसा. म्हाका दिसता की दत्तराज कोणा मुखार भिवपी न्ही, कोणा मुखार भावगोवपी न्ही, अशा नेतृत्वाची यूथ नेतृत्वाची गरज आसा आमकां. नाल्यार आमगेले युवक आज कितें जालां खुबशे फुटबॉल टुर्नामेंट केलो गेले, आनी कितें क्रिकेट टुर्नामेंट गेले, अशेच हे टुर्नामेंट करपाचे, अभंग रिपोस्ट हाडपाचे तातूंत भितर गेले, ह्या असल्या कार्यक्रमां भितर उरतात. ह्या कार्यक्रमांनी युवकांचें नेतृत्व मुखार येना. युवकांचें जर नेतृत्व मुखार येवपा जाय आनी युवकांक जर संदी तयार आमी करपा जाय, ऑपॉर्च्युनिटी जर क्रिएट करपा जर जाय जाल्यार युवकांनी झगडपा जाय. आमच्या वेळाचेर कितें जातालें, आतां आमकां गोंया भितर जर नोकरी जर जाय जाल्यार नोकरे भितर एडवर्टिजमेंट गव्हर्मेंटाची येता, तातूंत भितर कंपल्सरी 15 वर्सांचो डोमिसायल राबित्याचो दाखलो आनी कोंकणी कंपल्सरी येवपाक जाय म्हण येता तुका. खूब डायरेक्टर ऑर ऑफिसाचो चीफ ही जायराती भितर हे कॉलम घालनाशिल्लो आनी ते जायरात दिताले. सो कोणाक घेवपा मेळटालें तांकां आवटसायड. कोणी 15 वर्सां डोमिसायल ना, कोंकणी कळना ताका जाल्यार कोणाक घेताले. 4 ऑफिसरांक भितर वचून काळे लायले आमी, काळे तोंडाक. कला अकादमीचो मेंबर सेक्रेटरी लायले, एनिमल हजबंड्रीचो प्लांट जो आसा पळय तेंगेलो ताजो मॅनेजींग डायरेक्टराक, दोग जाणां काळे लायले. तिसरे खेपेक आमी काळी लावपा येता म्हण कमिशनर, लेबर कमिशनर धांवन गेलो, ताका कुलप लायले थंय ताका आमी. आनी नेक्स्ट डे परती वचून ताजेर हल्लो केलो आमी परतो. सो बरें नेतृत्व हे कितें, तुका जेन्ना एप्लिकेशन एप्लाय नो रिप्लाय जाता पळय तेन्ना मूठ मार आनी हें कर, काम करून घे. ही धमक आमचे भितर आसपा जाय आनी ती धमक आमी युवकांनी क्रिएट करपा जाय. आज यूथ पावर जो आसा पळय, आज पळय तो कितें कॉक्रोच जनता पार्टी पळय, एक धपक्या भितर कितले लोक जाले पळय ताजे बरोबर. म्हाका खबर ना तो ती खंय व्हरतलो तो आनी कित्या खातीर गेली ती. पूण आमकां एक युथांची गरज आसा जे यूथ प्रत्येक गजालीक क्वेश्चन करतले. हे जो तूं आतां कितले डेव्हलपमेंट विदावट कन्सेंट डेव्हलपमेंट कोणा विचारनासतना केला हाजे बद्दल जाप विचारपा जाय. प्रत्येक जाण भितर कितें घरा कोण तरी एज्युकेटेड उरता, ताका नोकरी लागतली काय म्हण. 15 वर्स जाली नोकरी वाट पळयतालो, अजून कांय जायना. आनी 5 वर्सांनी 45 जातली ताका. त्या यूथ म्हणटा पळय ताका 45 जातली आनी ही वील नॉट बी इलिजिबल फॉर अ गव्हर्मेंट जॉब. ताका बोलो 45 जाली की तूं भायर पडलो, गव्हर्मेंट जॉब मेळना तुका. कितली वर्स म्हण पाशस काडपाचे ह्या सगळ्या खातीर. हो एक आमी सगळ्यांनी विचार करपा जाय. आनी ताका लागून म्हाका दिसता की दत्तराजा सारकें एक नेतृत्व जर येता जर जायत जाल्यार ताजे फाटल्यान आमी रावपा जाय. मोदीच्या भाशणा बद्दल ताणें सांगलें, मोदी सदां सांगतालो सबका साथ सबका विकास म्हण. म्हाका एकच विकास हो विकास भगत दिसता आनी खंय विकास दिसना म्हाका, खंयच विकास ना, फक्त हो विकास भगत दिसता म्हाका. किती विकास खंय जाला. अरे हो मोदी पयर सांगता आमकां की लोकांनी भांगर घेवपा बंद करपा म्हण. लग्ना सिजन तेन्ना एप्रील मे म्हणटा तो लग्ना सिजन म्हणल्यार आवय बापायन आपल्याली चेडवाक उक्ती गळ्यान धाडपाचो. आं अरे तूं भांगर घेनाक म्हण आमकां सांगता इतली शेटीत पसरी बंद पडपाचें, दुकान बंद पडपाची शेटीली. शेट भांगर विकता जाल्यार आनी कितें विकतलो. दैवज्ञ समाजातले लोक जे आहा पळय ते भांगर विकता जाल्यार आनी कितें विकतले. आनी तूं आमकां सांगता की भांगर घेवपाक तूं पयशे दिता आमकां. यू आर नॉट गिवींग अस एनी मनी भांगर घेवपा खातीर. भांगर आमी आमच्या कश्टाच्या पयशांनी घेतात. सो तूं सांगपी कोण आमकां भांगर घेनाक म्हण. बरें तुगे आयकोवया, तुवें सांगलें देश मुखार वचपा जाय, भांगर घेतल्या पयशे वेस्ट जातात, आमगे फॉरेन एक्सचेंज वता, फॉरेन टुरा वतना हें सगळें सांगता. तूं जगभर भोंवत आसा, तुगेले मिनिस्टर भोंवता सगळ्याक. पयलीं आपल्यान करपा जाय. लोकां सांगे ब्रह्मज्ञान आपण कोरडे पाशाण अशें जावपा नजो. पयलीं आपल्यान करपा जाय आनी मागीर लोकांक सांगपा जाय. आमगेले पयलेचे लिडर गांधी पयलीं आपूण उपास रावतालो आनी मागीर लोकांक सांगतालो आपूण दुसऱ्यांक उपास कर म्हण. साने गुरुजी, लाल बहादूर शास्त्री हे पयलीं स्वता भोगताले आनी मागीर लोकांक सांगताले की अशें अशें करपा जाय म्हण. हागेले कितें लोकांक ऑर्डर दिली, लोकांक आदेश दिले आनी आपूण जाय तें केलें. हें अशें आमकां चलपाचें ना. 15 लाख येता म्हण 15 वर्स जालें, 12 वर्स जालीं. अजून एकट्याच्या तुमगे कोणा एकावंटा आयलात, कुडचड्यार कोणा एकावंटा आयले 15 लाख. हां कोणाला एकावंटा आयले ना न्ही. आनी तेणेंच सांगिल्लें तें एक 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 खाते में 15 लाख आएगा. लोक रावता 15 लाख आज येतले फाल्यां येतले आनी मागीर ते कातरा भशेन जाता ते. आज येतलो फाल्यां येतलो पावना, आज येतलो फाल्यां येतलो पावना. एक 15 लाख पावनात. सगळीं लोकांक भुलोवपाची नाटकां चल्लात.
लोकांक पिशी करपाची नाटकां चलतात आनी आमचो लोकय बी पिस जाता. एक राम मंदिर बांदलें धांवले सगळे जाण पिशा भशेन. मंदिर बांदून आयचे तारखेक प्रश्न सुटना. आयचे तारखेक लोकांक एम्प्लॉयमेंटाचो हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट इन गोवा. देवळां बांदून लोकां पोट भरतात आनी देवळां बांदिल्ले ते चोरी करतात पळय थंय आतां. राम मंदिरा पयर पळयला तुमी व्हिडिओ पळयलात डायरेक्ट चोरी करता. ते पुजारी आनी कोण कोण आहा ते थंय डायरेक्ट चोरी करता आनी आतां तांणी इन्क्वायरी कमिशन बसयला ती चोरी कशी जाता ती पळोवपाक. सो देवळां हें ते बांदून पोट भरना. जाय आमकां देव जाय, आमची भक्ती जाय, आमी देव भिरू मनीस, पाप भिरू मनीस, पूण ताणें लोकांची पोटां भरनात. लोकां हाताक काम जाय, लोकांक काम करपा मेळपा जाय. लोक शिकिल्लो आहा. आज घरा कणकणी ग्रॅज्युएट, पोस्ट ग्रॅज्युएट सगळे तरेचे आहा आमचे कडेन. हायेस्ट हे आसा एज्युकेटेड लोक आहात. नोकरी एक टिचराच्या पोस्टाक 20-20, 25-25 लोक येता आमच्या वाड्याक. म्हाका घे तूं घे म्हण. इतली जेन्ना एज्युकेटेड क्वॉलिफायड लोक आहात तांकां ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करपा जाय न्ही. येदी व्हडली फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री हाडला वेर्ना भितर. आसा कोण थंय? टोटल सगळ्यो बस्यो भायल्यान येतात. भायले लोक हांगा गोंया भितर स्थायीक जालात. म्हाका दिसता फातोर्डा मतदारसंघा भितर कमीत कमी 3000 ते 4000 लोक आसतले जे डेली बसींनी ह्या इंडस्ट्री भितर वतात. पगार बरो दिवपा जाय न्ही. तुका ज्या कामाक तूं काम करता पळय ताजो योग्य मोबदला दिवपा जाय. आनी ह्या फार्मास्युटिकल इंडस्ट्रीक जे कोट्यांनी रुपयांचे प्रॉफीट करतात तांकां पगारां हायक दिवन मातसो रिस्पेक्टेबल पगार जर दिलो गोंयकार सुद्दां तातूंत भितर जॉयन जाता. गोंयकार चण्या कोतार खंय काम करपाना. चण्या कोतार काम करना तो. ताका मातसो ओंडराद जिवन जगपा जाय. सो ताका रिजनेबल सॅलरी दिवपा जाय. आनी ह्या ज्यो इंडस्ट्री हाडला पळय इंडस्ट्री हाडटा कोण दिता इंडस्ट्रीक? आमगेली जमीन, आमगेली उदक, इन्फ्रास्ट्रक्चर आमगेले, लायट आमगेली, सगळे आमगेली दिवप, इंडस्ट्री येवप आनी भायल्या लोकांक कामां लावप. कितले तेंप चलतले? आतां आमी इंडस्ट्रीज ते लेबर कमिशनर बी ताच्या ऑफिसा भितर वचून घेराव घालपा जाय तांकां. सांगपा जाय गोंया भितर इंडस्ट्री नोकरी गोंयकारांक. गोंयकारां म्हळ्यार गोंया भितर जो स्थायीक जाला तांकां. आमी संकुचीत नात. गोंयकार म्हळ्यार सामको गोंयकार असो आमी संकुचीत ना. हांगा लोक येवन 30-40 वर्सां आमचे बरोबर राविला हांगा, आमचे बरोबर काम करता. सो त्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक जे गोंया भितर आहात तांकां नोकरी मेळपा जाय, भायल्यान नोकरी मेळपा नजो. आनी हे सगळे जर करतले जर जायत जाल्यार दत्तराज तुजे सारको एक न्ही, तुजे सारके 500 लोक जाय. आनी हेंकां घेवन आमकां चाल करून वचपा जाय. पुढच्या स्टेज मागचा शहाणा. एक डायरेक्टरा जर घाम काडलो जर जायत दुसरो तूं भितर वयर स्टॉपनाचेर चडटा आपूण जावन तुका मेळपा येतलो आनी सांगतलो की बाबा कितें आहा तें सांग तुगेलें काम करया म्हण. ही आमी तयारी आतां दवरपा जाय सगळ्यांनी. आनी हें आज जे 18 जून क्रांती दिसाक राम मनोहर लोहिया येतगीर जी एक गोंया भितर क्रांती जाल्ली 1946 म्हाका दिसता कुडचड्यां ही बी एक क्रांती जावपा जाय. कुडचड्या मतदारसंघा भितर एक क्रांती जावपा जाय. त्या क्रांतीक एक नेतृत्व मेळ्ळो तुमकां ती क्रांती करपा खातीर. हांव तुमकां सुयश आवडयतां. तुमचें मार्गक्रमण बरें जातलें अशी हाजी म्हाका खात्री आसा. आमी सगळे जाण मेळून बरोबर गोंय मुखार व्हरया. चल या फुडें. देव बरें कर प्रशांत भाऊ. सर तूं एक उल्लेख केलो की मोदीन सांगलं भांगर घेनाक म्हण, पूण देवळांतली चोरनाक म्हण सांगलां तेणें आं. तें सांगलें तेणें देवळांतली चोरनाक म्हणून. देवळां सगळे तेगेले लोक आहाय चोरतलेच ते. आनी चोरूच आज भारतीय जनता पक्ष. आज भारतीय जनता पक्षा भितर तुमी सगळे तरे लोक आहाय. भ्रश्टाचारी, बैमान, बोगस, बनावट सगळे आसा. ब ब ब ब सगळे आसात. म्हणून तर लोकांक एक कितें तरी वेगळें जाय म्हणून पर्याय दिवपाचो आमी बरो निवळ प्रयत्न आमी आमच्या गोवा फॉरवर्ड पार्टीन केल्लो आसा. आनी हें सगळें व्हरतना गोंय मुखार व्हरतना फुडें व्हरतना आमच्या अध्यक्षाक ज्या पद्दतीची सगळें करचें पडटा भावना जे वेळोवेळ ताणें व्यक्त केल्ले आसात. पयलींच बड्डेच्या ताणें 22 तो 26 आपलो प्रवास राजकीय प्रवासान कितें कितें घडामोड्यो सगळ्यो ताणें तुमचे मुखार दवरले आसात. हांवें वेळाचेर मागता ज्याचे तुमी आतुरतेन वाट पळयतात भाशणाची ते श्री भौमानेस्त विजय सरदेसाय हाणें आपलें उलोवप करचें. मेशोचो पयलो मरे आवाज कसलो आहा तो. आज आमच्या पक्षान भितर सरला वो एक क्रांतिकारी कुडचडेकार बाब दत्तराज हाजें हांव स्वागत करतां. ताका ताणें आपली एक
वळख जी प्रशांतान म्हणल्या आपली वळख ताणें एक एक्टिविस्ट म्हणून एक जें कितें चलना ताजे विरोधान ठाम भुमिका घेवन आपली एक वळख ताणें बांदल्या आनी ताका वळखतात की तो उलोवपी म्हणून आवाज काडपी म्हणून आनी फक्त आवाज काडपीच क्रांतिकारी जावंक शकता. जो मोदीचें जॅकेट घालून स्टेजीर बसता आनी सरकारी प्रोग्रामान एटेंड जाता तो क्रांतिकारी जावंक शकना. क्रांती तशी जावची ना. आनी गोंयकारांक क्रांती शिकोवची पडली. लोहिया म्हणटा तो 1948 मेरेन काँग्रेसी बरोबर आशिल्लो, ताजे मागीर तो पयस जालो. आनीक ताणें गोंयकारांक जागोवन हांगा क्रांती करूंक जाय म्हणून हें सांगचें पडलें. आनी तेन्ना एकले पुलीस ऑफिसर फोर्तुनाद मिरांद म्हणून ताणें ताका अशें पिस्तॉल लायलें. ताणें तें पिस्तॉल अशें सकयल देंवयलें आनी क्या मजाक कर रहे हो काय म्हणून इतलेंच म्हणलें. इतल्याचेर ही क्रांती गोंयांत जाली. आजूय बी परिस्थिती तशीच आहा. आज कारापुराचे लोधाचे प्रकल्पाचे विरोधान लोक जे आझाद मैदानाचेर येवंक सोदताले तांकां काडून आतां भितर उडयल्या. थंय आमचे रुलिंगूय आशिल्लें ओपोजिशनूय आशिल्लें प्रोग्राम करता क्रांतीचो. आनी जे खरे क्रांतिकारी रस्त्यार येतात, जे म्हणटात की आमचो गांव आमकां राखूंक जाय, ते मनीस आतां जेलान आहा. सो गोंय तशें पिकिल्लें आहा क्रांती खातीर. आनी क्रांती कोण करूंक शकता? क्रांती फकत एक वोकल फॉर लोकल आशिल्लोच मनीस करूंक शकता. तो भायलो येवन हांगा क्रांती करचो ना. भायलो येवन हांगा सत्र्यो दितलो आनी पावस पडचो ना. ही परिस्थिती आहा. काबरालाच्यो सत्र्यो सगळ्यांगेर पावल्या आसतल्यो पूण पावस पडना. सो सत्र्योच पनवत पयल्यो. अशें जालें ना? नाजाल्यार सत्र्यो दिवन पावस कसो पडना? सो अशें आज गोंयांत परिस्थिती अशी जाल्ली आहा की गोंयकाराक गोंयांत स्थान ना. गोंयांत गोंयकार म्हणटा ताका प्राधान्य जें मेळूंक जाय तें मेळना. प्रशांतान सांगिल्लें आसा, हांव परतें रिपीट करना. दुसरे सायडीन नोकऱ्यो ना. तरूण पिळगी जाणी काँग्रेस म्हणटा कितें ती आयकूंक ना. कित्याक 65% ऑफ गोवा इज लेस दॅन 35 years ऑफ एज. 2012 BJP आयिल्ली. 2012 ते आतां 2026 मेरेन 14 वर्सां गेलीं. सो जो पयले टायम वोटर 18 वर्सां 2012 जाल्लो ताका आतां कितलीं वर्सां आसतलीं? 32 वर्सां आसतलीं. सो 32 वर्सांचो जो वोटर आसा तो लेस दॅन 35 पडटा. आनी तो 60 काय 65% असो कितें तरी ताजी पर्संटेज आहा. ताणें काँग्रेसीचो रुलूच पळोवंक ना. सो आमी ताका तें सांगलें, राम मनोहर लोहिया प्रशांतान सांगलें 50% कन्सेशन. हें ताका कांय खबर ना. ताका खबर आहा तें अशें की नोकऱ्यो विकप, तांचेच सोयऱ्यांक दिवप. लोक म्हणटात आतां स्टाफ सिलेक्शन कमिशन घालना म्हणून. स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान सामकें फक्त सांखळेचे मनीस इतले हुशार जाल्या. मुखेलमंत्र्याक आमी क्रेडीट दिवपाक जाय की सांखळे ताणें इतलें आपलें एज्युकेशन सिरियसली घेतलां. कित्याक ते इतले फुडें पावल्या की सगळे खंय तेच पास जातात, उरिल्लें गोंय सगळें फेल जाता. हें हांचें सिलेक्शन कमिशन. अशी परिस्थिती आहा. उरिल्ल्या सायडीन नोकऱ्यो विकल्या म्हणून मनीस जेलान आहा. जेलांतल्यान ते एक मंत्र्याक बोट दाखयता. तो मंत्री सांगता आपल्याक घेवन आपली चूक जाली म्हणून माफी मागली म्हण ताणें. सो तातूंतय भितर सेटिंगां चालू आहा. सो गोंय सारकें अकलेक पाविल्लें आहा. तातले तातूंत हें आमकां जें आतां पावस जो पडना, एल निनो इफेक्ट म्हणटात तो एक सुपर एल निनो म्हणून जाला अशें म्हणटात. ताजे खातीर आमी उदकाक पातीशेर जावंक शकता. आमचें उदक डायवर्ट करून कर्नाटकान ऑलरेडी व्हेलें. आमी सुशेगाद हांगा आसा. आमी म्हणटा कोर्ट आमकां न्याय दितलो. कोर्टान ती केसूच फुडें वचना. सो हे सगळे परिस्थितीन गोंय पिकलां आनी गोंय क्रांती खातीर पिकिल्लें आसा. आतां ही क्रांती कशी घडटली? हायकमांडाक विचारून क्रांती घडटली काय लोकांक बरोबर घेवन क्रांती घडटली? हायकमांडाच्यान क्रांती करूं येता काय लोकांच्यान क्रांती करूं येता? लोकल तर ना जाल्यार क्रांती जातली? आज आमी क्रांतीचेंच उलोवया.
क्रांती जर करतलो जाल्यार स्ट्रॉंग लोकल जाय, लोकल इश्यू घेवपी मनीस जाय. आतां आमदार कितें जातलें, फुडें इलेक्शन कितें वतलें तें कोणाक कांय खबर ना. आज असो दीस आहा, आज सामको जगाचे पातळीचेर एक व्हडलो इम्पॉर्टंट इश्यू, ट्रिटी ऑफ वेडसेल म्हणून जाल्ली 2019 आफ्टर द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. आज तशीच ट्रिटी ट्रंपान इराना बरोबर सायन मारिल्ली आहा. इरानान कितें केलें, इरान म्हणटा तें ल्हान देश पूण व्हडलो इतिहास, झगडले ते. तूं म्हाका मारता कोता येता पूण हांव तुका मारतलो म्हणून, हांव मरचे पयलीं तुका हांव न्हिदयतलोच म्हणून. आज अमेरिकेन इरानाक सलाम मारिल्लो आहा. इरान हें वॉर जिखलां, अमेरिका जिखूना. $300 बिलियन तांकां दिता म्हणलें ताणें. सो तुमी चिंतात, जे मनशाक पोट तिडक आसा, जे मनशाच्या पोटान क्रांतिकारी उजो आहा, जो खरो क्षत्रीय आहा, तो मनीसच झगडूंक शकता आनी तोच मनीस गोंय फुडें व्हरूंक शकता. आनी आज जर झगडचो ना, म्हाका कित्याक पडला म्हणून ही जी एक आमकां हें जें दुयेंस आमकां गोंयकारांक लागलां, हें जर आमी घेवन बसले जाल्यार आमी खंय फुडें वचूंक पावचे ना. सो आमकां क्रांतिकारी जाय. जेन झी म्हणून आयलें, आतांच प्रशांतान म्हणलें जेन झी फुडें कितें जातलें. पॉलिटिकल कनेक्ट म्हणून जो आसा, आतां आमी पॉलिटिकल कनेक्ट करपा आयले न्ही, राजकारण तेंकलां. हें लायन्स क्लब, रोटरी क्लब न्ही हें आमी बरें तुमकां मेळूंक आयल्या बी तसलें न्ही. आमी राजकारण करूंक आयले. हांव राजकारणी, आमचो पक्ष आहा, आमकां जिखपाक जाय, आमकां BJPचो सरकार वडोवपाक जाय. वडयतलो जाल्यार आमकां आमचे लोक आमकां कनेक्ट करूंक जाय. सो पॉलिटिकल कनेक्ट जो करता, तो पॉलिटिकल कनेक्टान जेन्झिफिकेशन म्हणटा तें जावपाक जाय. जेन्झिफिकेशन म्हळ्यार कितें, की ही जेन झी म्हणून जी कोण आसा, जे आतां आपल्याक कॉक्रोच म्हणटात पूण जे दिश्टी पडना, जे फक्त इंटरनेटाचेर दिसता, रस्त्यार तितले येवंक ना ते, तांचे बऱ्यान वचून कनेक्ट जावपाक जाय. कित्याक तांचे कडेन मतां आहा आनी ते जर तांकां जर जाय जाल्यार देशांत आमच्या क्रांती जातली, गोंयांत क्रांती जातली आनी गोंयाक जाय तसो गोंयकारवादी सरकार येतलो. आमी जेन्ना आमचो स्लोगन म्हणला की गोंय गोंयकार गोंयकारपण, हो फक्त स्लोगन उरूंक जायना, हो एक मुवमेंट जावंक जाय. आनी जर मुवमेंट जातलो जाल्यार आमकां तडफदार नेतृत्व जाय, तरणाटे जाय, जे गांवांत रावतात, जे पणजे रावनात, गांवांत रावतात वा आनी खंय रावनात, जे वचून लोकांचे इश्यूज समजूंक शकता आनी लोकांक बरोबर घेवन क्रांती करूंक शकता. क्रांती कितेंय आसूंक शकता ती. कोणाचो पुतळो लासप ही क्रांती जावंक शकता, कोणाचेर व्हिडियो काडप ही क्रांती जावंक शकता. सो रेजिस्टन्स म्हणटा तें सगळ्या लेवलाचेर आसपाक जाय. आनी हें रेजिस्टन्स जर आमी फुडें व्हरतले जाल्यार आमकां दत्तराजा असलो भुरगो बरोबर जाय. ताजें नेतृत्व हो आतां मेशून आवाज काडले तशें नेतृत्व गोंया खातीर जाय. हें फक्त हांगाच जावन कोताक येना, तांणी दुसरे कडचे मनशांक जागे करूंक जाय. कित्याक गोंयकार कितें जागो करपाक खूब लेट जाता. क्रांती दीस 18 जून 46 आनी ऑपरेशन विजय 61 कितलीं वर्सां गेलीं. इतलीं वर्सां वचून कोता येना तें. फास्ट जावंक जाय. 5 म्हयने आहा. सो 5 म्हयने जर आसा जाल्यार चडांत चड क्रांतिकारी, चडांत चड जांचे पोटतिडक आशिल्ले अशे खरे गोंयकार हे भायर येवपाची गरज आहा. आमच्या सगळ्यांचो हावेस एक आसा की आमकां BJPक घरा धाडूंक जाय. BJPक घरा धाडपा खातीर आमी हाय कमांड आमचो लोक कशें म्हणून मानतात. लोक सांगतले तें आमी करतले म्हणून. दिल्ली सांगतले तें आमी करनात. कित्याक दिल्ली कांय सांगत ना. ओ दिल्लीक गोंयचें पडूंकूच ना अशी परिस्थिती आहा. सो कितले तेंप तूं रावतलो. आनी BJP म्हणटा तें सादें समजूं नाका तूं. BJP आतां मोदीची 12 वर्सां जालीं म्हणून देवळांनी पुजा करता सगळे आमदार. काबरानान केले जाल्यार पळोवंक ना पूण करतात ते दिसांनी मोवीन करता, हें तें पुडवें बिडवें घालून ती पुजा करतात. आरे पावस पडूंक ना म्हणून पुजा करा मरे. हां, तर यज्ञ बी करताले मरे पयलीं पावस पडचो म्हणून. त्या लगान पिक्चरान आहा पळय, शेतकरी मागतात की पावस पडचो म्हणून. ही परिस्थिती खरी आहा.
एल निनो म्हणटे सिरियस, एल निनो म्हणटे फकाण न्ही. तुमचे भितर हांगा दोतोर मिलिंद देसाय आहा, कॅलिफोर्निया कितें सिच्युएशन जाता एल निनो खातीर. एल निनो इज अ व्हेरी सिरियस सिच्युएशन. मनीस खरोच उदकाक पातीशेर जावन मरूंक शकता. ही परिस्थिती गोंयाक आसा आनी आमचो फुडार बिकट आहा. अशे परिस्थितीन एकवट जावप गरजेचो, फुडें सरप गरजेचें आनी एक बरोबर एक लोकल मॅनिफेस्टो घेवन इलेक्शन झगडप आनी एक गोवा चार्टर म्हणून क्रिएट करप, हें आमचो हावेस आसा. हें आमी सुरवात करतले, गांवांनी येवप, घरांनी पावप. पूण ताजे खातीर पयलीं आमकां नवे लोक जे पयलेंचदा आपले पयले पक्षान प्रवेश करतात. सगळ्याक भोंवून आयिल्ले मनीस न्ही हे. हो दत्तराज म्हणटा जो हो पयलो पक्ष आनी ताजो फर्स्ट एंड लास्ट पक्ष जावचो अशें हांव देवा कडेन मागतां. ताका आमचो पूर्ण सपोर्ट आसतलो. ताजो केंस पसून जर हात लायलो जाल्यार हे मिनिस्टरांचे आमी कितें आसा तें देंवयतले सगळे. हें हांव तुमकां उतर दितां. आमचें ताका पूर्ण बॅकींग आहा. आमी कुडचडे फॉरवर्ड व्हरपा खातीर ताजे बरोबर आसा आनी तो कुडचडेंच न्ही, हे सगळे वाठारांत एक बरी चेतना करतलो, बरें एक अवेरनेस क्रिएट करतलो अशी हांव आस बाळगितां. आतां आमकां फुडें वचूंक जाय. चड करून ते लोकांक कारापूरचे जे एक्टिविस्ट आहा तांकां भितर उडयलेले आहा, तांकां पुलीस स्टेशनार दवरल्या ओल्ड गोवा. म्हाका थंय मातशें वचूंक जाय म्हणून फुडें एकदां बरे भशेन बसया. आज बरे दिसा बरो मुहूर्त घेतला ताणें. क्रांतिकारी मनशान क्रांती दिसाक आमचे एक क्रांतिकारी पक्षान भितर सरप हाजे परस आनी कांयच वायट ना. सारकें टॉप तें बरें केल्लें आहा, बरें डिसिजन. आमचो पूर्ण सपोर्ट आनी ताका पूर्ण तेंको आसतलो. तो आनी भितर सरला म्हण तेजो हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी मागतां की आतां आमी सगळ्या लेवलाचेर कोऑर्डिनेट करुया. तूं आमचो आतां फॅमिली मेंबर जाल्लो आसा. देव बरें करूं. देव बरें करूं विजयबाब. देश स्वतंत्र जाले उपरांत 14 वर्सांनी आमकां स्वतंत्र मेळ्ळें, बरोबर न्ही? आनी त्या वेळाचेर आतां खरें म्हळ्यार स्वतंत्र दुसरें मेळपाक जाय म्हणून आमी ऑपरेशन विजय करपाचें आसा, यात्रा करपाची आसा. तुमच्या प्रत्येकाच्या घरा कडेन येतले. जंय गांव थंय हांव ही संकल्पना घेवन आमी प्रत्येक गांवांत येतले. तेन्ना तुमचो सहकार आनी पाठिंबा आमकां जाय पडटलो. हांव मागतां ह्या कार्यक्रमाक तुमी सगळीं जाण आयले म्हण तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून.